जेजूची शांती तुमकां सगळ्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणां आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशिल्ल्यान तानेल्यान भुकेल्यान तांकां सगळ्यांच्या जेजूच्या नांवान हांव येवकारता म्हज्या युट्यूब चॅनलान. आनी आयच्या दिसाचो विशय घेवन आयला हे फुडारी पुस्तकांतल्यान 18 वयर 6 वड. तो प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकुया, देवाच्या उतराची सजमणी जाणवाय आनी बुद्दीन आमी भरुया आनी हो वेळ इल्लोसो देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. तो प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार आमी देवाचें उतर हें पवित्र पुस्तक उक्तें करुया आनीक फुडारी ह्या पुस्तकांतल्यान 18 वयर 6 वड आमी वाचुया. पुजाऱ्यान जबाब दिलो, शांतीन वचात, सर्वेस्पर तुमचे यात्रेची राखण करता. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तो प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार आमी हें देवाचें उतर इस्कुटावया, ह्या देवाच्या उतराची सजमणी आनी जाणवायेन आमी भरुया. तर हें देवाचें उतर म्हणटा, पुजाऱ्यान जबाब दिलो, शांतीन वचात, सर्वेस्पर तुमचे यात्रेची राखण करता. तो प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार आमी जण एक एकलीं जेन्ना आमी घरांतलीं भायर सरता, एक यात्रेक आमी वचोंक भायर सरता जाल्यार आमी कोणाकूय आमकां आमी सांगता, आमच्या घरच्यांक जावं आमची इश्टां मित्रांक आमी सांगता आमी यात्रेक वेता, आमकां मागण्यांक दर बरी भाशेन ती यात्रा जावंक आनी परत आमकां देवान घरा पावयल्यार पुरो म्हण तुमी मागात म्हणून तुमी दुसऱ्याक सांगता. आनी तेन्ना ताच्या तोंडांतल्यान हीं उतरां भायर सरतात, बरे भाशेन वचात, देव तुमची राखण करतलो. खरेंच ह्या वेळार हे फुडारी पुस्तकांतल्यान तींच उतरां आमकां मेवतात ह्या 18 वरान 6 वड. तो प्रितीच्या भाव भयणां ह्या वेळार हें देवाचें उतर म्हणटा, पुजाऱ्यान जबाब दिलो, शांतीन वचात, सर्वेस्पर तुमची यात्रेची राखण करता. आनी खरेंच जेन्ना आमी यात्रेक भायर सरता तेन्ना देव आमची राखण करता. आनीक जरी तर आमी चुकता देवा लागीं मागोंक जाल्यार खरेंच आमी भायर सरतना पासून आमी देवा लागीं मागोंक जाय, आमची यात्रा ही आमची बरी कर म्हणून, आमकां तूं राख आनी सांबाळ म्हणून. आनी सदांच आमी हें राखण्याचें आंगवस्त्र न्हेसून आमी भायर सरूंक जाय. देवान आमकां आपलें आंगवस्त्र दिल्लें आसा, एफेशियन्स 6:10 हें तुमी वाचात आनी एक जण एक एकली देवाचें आंगवस्त्र न्हेसात आनी भायर सरात. हो आसलो म्हजो ल्हानसो विशय जो ह्या फुडारी पुस्तकांतल्यान 18 वयर 6 वड आमकां जायते शिकयता. तो प्रितीच्या भाव भयणां जे कोणाक देवाचें उतर मेवोंक ना तांकां हें देवाचें उतर तुमी दियात, वांटात. आनी जेन्ना तुमी हें देवाचें उतर परगट करतली तुमकां देव इनाम दितलो. आनीक जो कोण हो म्हजो व्हिडियो पळयता तांकां सगळ्यांक परत एक पावटान जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडियो हांव सोंपयता.